Like, subscribe, and get notified. Sangye Municipal Council allegedly dumps dry and vegetable waste in the open area adjacent to the Tribal Welfare Center and behind the Catholic Cemetery at Ward Number 2 Sangye. The municipality was supposed to send wet waste to the Kucharing garbage treatment plant and wet garbage to the Gunji shed, but the municipality is dumping it anywhere on municipal land. The municipal council has an MRF shed at Gunji Mall, Taripanto, but locals are opposing it. Now, due to the rain, the garbage is stinking and animals are roaming and feeding on it. ओवरऑल तें सिट्युएशन पळयलें जाल्यार दिश्टी पडटा की हिंगा जी म्युनिसिपालिटीची आमची शिमतोर आहा ह्या सायडीन गेस्ट हावस जे आमी ट्रायबल वेलफेअर सेंटराक रेंटाक दिल्ले आहा. हें ओवरऑल जरी पळयलें अशें दिश्टी पडटा की म्युनिसिपालिटीची जी गार्बेज आहा ती सगळी हिंगा उडयल्ली आहा, जावं कोणाची पाटली आसतली बाकीच्यो गोश्टी आसतल्यो हिंगा उडयल्ली आहा. आनीक हाजेर ऑब्जेक्शन जे ज्या माध्यमांत दिवपाक जाय ते आमी दिल्लें आहा आनी म्युनिसिपालिटीकूय सांगिल्लें आहा की ऑलरेडी MRFची शेड ही गुंजेमळ टारीपांड्यार हिंगा हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आहा तिका घालपाक. पूण हें ओवरऑल जरी पळयलें अशें दिश्टी पडटा की तिका लोक अपोज करता म्हणून खंय तरी ती हिंगा हाडून घातलेली आहा. थिंगा लोक अपोज करता म्हाका प्रॉब्लम ना, हांव म्हणना तिका घाल म्हणून, पूण थिंगा जरी ऑपोजिशन आहा जाल्यार हांव विचारपाक सोदता म्युनिसिपालिटीक तुमकां हिंगा कोणें वेलकम केल्लें आहा. सो आय हॅव ऑलवेज अपोज्ड इट. आमी अपोज करतले आनी आमी सांगतले म्युनिसिपालिटीक की हिंगा घालपाक मेळचें ना. आनी दुसऱ्या सुवातेर आयज ट्रायबल वेलफेअर सेंटराक जेन्ना लोक येता ट्रायबल ST भाव आमचे तेन्ना तांच्या तोंडारूच म्हणजे एंटर जाता तेन्ना हो पळय हो रस्तो आख्खे रस्त्यार हिंगा आख्खे ट्रायबल भाव आमच्या वेलफेअर सेंटरान येता आनी तो येता आसतना खंय तरी हिंगा ही गार्बेज उडयल्ली गेली वयता. पूण हांकां शिमतेरीचें पडोवन गेल्लें ना, हांकां ट्रायबल वेलफेअर सेंटराचें पडोवन गेल्लें ना. ह्या शिमतेरी कडेन लोकांची एक एटॅचमेंट आहा, कोणाचो माय कोणाचो पाय कोणाचो भाव घोव बायल हिंगा मेल्ली आहा. सो लोकांची हिंगा एटॅचमेंट आहा. आनी हें अशें वाडत रावपाक लागलें जाल्यार फाल्यां ह्या जाग्याचो सोंसडो जावपाक टायम लागचो ना. सकयल्यान म्हज्या वाड्यावयलीं घरां आहा, बाब मिलाग्र आसतलो अमय कसो अशी लायनीन घरां आहा. सो फाल्यां हें तरी वाडपाक लागलें जाल्यार ते लोक आमकां विचारतले मातशी तूं खंय आहलो काय म्हणून. सो हिंगा आमी ऑब्जेक्शन दिल्लें आनी डेफिनेटली हांव हेराल्डाक देव बरें करूं म्हणटा, कारण हेराल्डान एक बरो न्यूज ह्या जे गोश्टीचेर हाडलेलो आहा. आयज तुमी हेराल्ड TV येयल्ले आहा, हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण ह्यो लोकांचे जेन्युइन क्वेश्चन आहा ह्या लोकां मदीं वचपाक जाय आनी चीफ ऑफिसर जावं इंजिनियर हांच्या लायक मुखार मिटींग घेवन हो इशू जाता तितले बेगीन तडीक लावून खंय तरी हें स्टॉप जावपाक जाय. आनी वी विल सी डेफिनेटली दॅट इट स्टॉप्स. आनी हें जायना न्ही जाल्यार म्युनिसिपालिटीक हांवें डायरेक्ट सांगिल्लें आहा की म्युनिसिपालिटीची कोणाची दादागिरी हिंगा चलची ना. आमी लोकांक घेवन रस्त्यार येतले आनी लोक आपल्या हातीन जेन्ना कायदो घेतले तेन्ना म्युनिसिपालिटी खंय कळोन चुकतले. कित्याक काल वायट चेअरपर्सनान एक रिप्लाय दिला हेराल्डाचेर की लोक थिंगा अपोज करता म्हणून आमी हिंगा हाडून घालता म्हणून. हांव ताका सांगपाक सोदतां लोक जर थिंगा अपोज करता जाल्यार हें घालपाक दुसरो जागो सोद, हिंगा तुमकां वेलकम ना. आनी वी वील नॉट टॉलरेट दिस टायप ऑफ मेस नियर द ट्रायबल वेलफेअर सेंटर. आनी आमची शिमतोर जी आहा आमी थिंगा सोसून घेवचें ना. हांव आसा सांगे म्युनिसिपालिटीच्या वार्ड नंबर 2 आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयतात तो हो सगळो गार्बेज आसा ड्राय आनी वेट जो म्युनिसिपालिटीक हो जो जागो आसा थंय उडोवपाक खरें रायट ना. तांकां खरें गुंजेमळ तारीपांटो हे जाग्यार उडोवपा खातीर शेड MRF शेड जी आसा ती बांदली गेल्ली, पूण थंय म्युनिसिपालिटीक लोक जे आसात गुंजेमळाचे ते उडोवपाक दिना म्हणून ही जी गार्बेज आसा ही सगळी तुमी पळयात ही सगळी हांगा हाडून उडयल्ली आसा ही गार्बेज. आनी ते खातीर स्थानीक कावन्सिलर जो मॅशू डिकोस्ता आसता तेणें हेजेर खंय तरी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. आनी पळोवपाक गेलें जाल्यार ही जी गार्बेज आसा वेट गार्बेज आसा ती काकोड्या जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंय व्हरपाक जाय आसलेली, पूण ती हाडटात हांगा उडयतात. तशेंच ड्राय गार्बेज जी आसा ती गुंजेमळार व्हरपाक जाय आसली, थंय सेग्रिगेट करपाक जाय आसली, पूण अशें कांय दिसना. हाडला आनी हांगा उडयला. आनी तेकोन तुमी पळयात ही जी आसा ही शिमतर आसा, कॅथलीक लोकांची शिमतर आसा आनी हें ट्रायबल वेलफेअर सेंटर आसा जे ST लोकां खातीर आसा. आनी हो जो रस्तो तेकोन वयता हो डायरेक्ट ते सेंटराक वचपाक लोकां खातीर आसा आनी तेजे सायडीन ही गार्बेज हाडून उडयल्ली आसा. आनी बाकीचो असो कुसलेलो वास मारता ह्या जाग्यार. जे कोणी हांगा येतले गेस्ट येतले तांकां हे कुसलेलो वास घेवपाक पडटलो. तशेंच स्थानीक लोकांची मागणी आसा जाता तितले बेगीन हो जो कचरो आसा तो काडचो आनी हांगा परत कचरो उडयचो न्हू. तेणे तांकां त्रास जाता ते त्रास जावपाक जायना अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी जेन्ना रिपोर्टर येवपा आसा ह्या जाग्यांनी कळ्ळें तेन्ना हे जे सगळे पळयात हे दोंगर जे केले ते खंय तरी शेवाळें गाडी लावन खंय तरी लेवल केल्लें आसा. आनी ही खंय तरी जी
सांगे म्युनिसिपल कावन्सिलाची हे सगळे जे प्रकरण आसा लिपोवपाचो जे काम आसा अशें दिसून येता. ह्या इशूचेर एज अ चीफ ऑफिसर ऑफ म्युनिसिपालिटी हांव काल त्या सायटीर वचून येयलो. थंय हांवें ती सायट पळयला. थंय एज म्युनिसिपालिटीन थंय वेस्ट उडोवपाचें आसा ती ड्राय आनी वेट वेस्ट न्हू. थंय जी पळय बाकीची जी माती नाजाल्यार जी झाडां बीन कितें मारता ह्या म्युनिसिपल ज्युरिस्डिक्शनान, जी ड्राय वेस्ट आनी जी वेट वेस्ट जी GWMCचो प्लांट आसा काकोडा प्लांटाचेर जे थंय डिस्पोज करना, थंय तेजो डिस्पोजल जायना, तीच वेस्ट काडून थंय आमी ह्या जी वॉर्ड नंबर 2 आसा ती आमी थंय व्हरता. पूण सायटीर वचून पळयलें जाल्यार थंय थोडोचो दुसरो वेस्ट आसा जो थंय आसूंक जायना. म्हणटकीच ह्या हेजेर हांव आमचे सुपरवायझर आनीक वेस्ट कलेक्शन आसा तेंचे कडेन डिस्कशन करून फूल एक्शन ती फुडली कितें एक्शन आसा ती करून घेतलो. आनीक वी वील मेक शुअर दॅट हो इशू फाल्यां कावन्सिलाक डिस्कस जातलो. तांकां सायट सुद्दां चेंज करपाचें आसा, लेट कावन्सील डिसायड ऑन इट. आनीक ही मॅटर आमी तशीच विथ रिगार्ड्स टू वेस्ट डिस्पोजल आमी ती सारकी ती सारकी क्लियर दवरतली. आतां गोंजेमळा जो MRF शेड जी आसा थंय कित्याक त्रास जाता कचऱ्याक व्हरपाक? गुंजीमळाची मॅटर आसा थंय अशें हांवें आयकून येयल्लें आसा की ही मॅटर फाटले कावन्सिलान डिस्कस जाल्ली प्रायर टू जेन्ना हांव CEO नासलो. आनी तेन्ना थंय ऑब्जेक्शन रेज केल्ली. म्हणटकीच कावन्सील थॉट दॅट की ती आमी तेजेर आनी फुडें वचपाची ना अशें कावन्सिलाचो डिसिजन आसलो. म्हणटकीच फाल्यां आमी हीच मॅटर परत कावन्सिलाच्या मुखार दवरतले आनी पळोवया कावन्सील कितें डिसिजन घेता. Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.